जेजू क्रिस्त तीं म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक जिवांत जेजूची शांती आनी बरी भलायकी हांव मागतां। आज सगळो संवसार कोरोना म्हणल्यार एका विकाळ अनवराक बळी जाला। ह्या पिडे वरवीं सगळ लोकां ते एका रितीची भिरांत आनी आकांत उब जाला। मनीस कितलो अस्कत, मनीस कितलो असहायक म्हणलें सत सगळ्यांक आज कळी जालां। ह्या अनवरांतलो राखोवंक जायतो लोक दीस रात म्हणल्यार बरी वावर करता, मिसांव करता। आमी तांच्या संगता मेळया। आमी हर एकल्यांनी करियत जाल्लें एक गरजेचें म्हत्वाचें काम आनी मिसांव जावन आसा आयच्या दिसा। आमचें मागणें आनी आमी इसाचें बोक्साणें, मागण्या मुखांत्र आनी बोक्साण्या मुखांत्र कितें असाध्य म्हूण जाता तें देवाक साध जाता। जेजू आमकां सांगता, तुमी बोक्षिया आनी तो वळू, देव तुमकां उदंड मापान बोक्षितलो। आज आमकां जाय मागणें आनी बोक्साणें। हे मागण्याची आनी बोक्साण्याची कृपा मेळोवंकू हांव तुमकां आपणें दिता। जिवीत दिवच्याक तूं आयलोय, तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर घाल सोम्या। पातका आमची तूं बोगोस, आमकां राग आनी सांबाळ धन्या। जिवीत दिवच्याक तूं आयलोय, तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर घाल सोम्या। पातका आमची तूं बोगोस, आमकां राग आनी सांबाळ धन्या। आमी तुजे तावन पयस धावल्या, एकामेका तावन रागान रावल्या। पाटी येता पातकान रडटा, बोक्साने आमी आशेता। जिवीत दिवच्याक तूं आयलोय, तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर घाल सोम्या। पातका आमची तूं बोगोस, आमकां राग आनी सांबाळ धन्या। स्वातिका पूर्व वयस तूं, पिडा आमची गुण कर। शांती दी बोलायकी दी, आमकां सर्वांक राग सांबाळ। स्वातिका पूर्व वयस तूं, पिडा आमची गुण कर। शांती दी बोलायकी दी, आमकां सर्वांक राग सांबाळ। जेसू सोम्या हात आमचो सोडिनका। जिवीत दिवच्याक तूं आयलोय, तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर घाल सोम्या। पातका आमची तूं बोगोस, आमकां राग आनी सांबाळ धन्या। देव आमची पातकां बक्षिता। मगाच्या न्हू जेजून ह्या संवसारी आयिल्ले तवळ आमकां दिल्लो वर्त संदेश म्हळ्यार, देव बाप आमची पातकां बक्षिता।
ताणें आपल्या शिकोवणेंत जायत्या ओपारींनी हें आमकां परत आनी परत सांगलां. देव आतां बक्षण येता. आमी एकामेकां बक्षोवचें, आमी एकामेकाक दिवचो मोग, आमी कुंसार जावचें. हाचें हर एकाचें मूळ कितें आसा म्हणल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता. भायर पडल्या नाण्याच्या ओपारेंत, सुकून गेल्ल्या बोकऱ्याच्या ओपारेंत, वेचीक पुताच्या ओपारेंत जेजून दिवचो संदेश वच. कितें म्हणल्यार कोण मनीस चुकोन वेता ताच्या फाटल्यान देव सोदून येता, कारण देव बोक्सूंक आशेता. असो अर्थ आमी बोक्साने मागणा जाल्यारय देव आमकां बक्षिता गी. तांकां सांगलें सावल म्हूण आमकां भोगोंक पुरो. मोगाच्या देवाचो मोग इतलो व्हरतो गी तो आमी कुंभसार जावच्याक सॉरी म्हणच्याक राखून रावना. ते खंडी जावन आमी करूंक जाय, पूण असो मोग इतलो व्हरतो गी जेजून आमकां तेन सांगलां आमी मनशा पयलेंच तो राखून रावता. भायर पडल्या नाण्यान आपूण आवाज करन तें सोदां सोदां सांगूंक ना. चुकन गेल्ल्या बोकऱ्यान म्हजी सूख जाली म्हाका एक फुटी बाचाव करा मागोंक ना. वेचीक पुतान बापायक फोन करून हांवें येवी येत की म्हाका बक्षिताय गी म्हणून सांगू ना, पूण ताच्या पयलींच बापूय तयार आशिल्लो. असो अर्थ कितें मोगाचो न्हू? देव आमकां सदांच बक्षूंक तयार आसा. आमी मात्र एक बरें मन करूंक जाय त्या सदांच बक्षूंच्या देवाक ताच्या बक्षाने जोडूंक आमी एक मेट काडूंक जाय, तें गरजेचें. आनी देखून जेजून कुरसांतान म्हणलें कितें आसा, बापा तीं कितें करता तींच ना तांकां तूं बक्षी. सकल आसले एकल्यांनी बापा आमकां बक्षी म्हणून विचारूंक ना, पूण जेजू तांच्या सकटांच्या नांवी बापाच्या बक्षाने तांकां मागता. देखून परत मोगाच्या न्हू आमकां स्पश्ट जावन दिसून येता जेजूच्या शिकोवण येतावन आनी जिणी येतावन देव आमची पातकां बक्षिता. कष्टातल्यानू तुमी येया विशेर तुमकां दिता. जूम मुझे कांदार गया मुझे लगचे तुमी शिका. कष्टातल्यानू तुमी येया विशेर तुमकां दिता. जूम मुझे कांदार गया मुझे लगचे तुमी शिका. जेसू सोम्या हात आमसो सोडी नका. जीवित दिवन चाक तू आयलोय तुझी दयाळ दिश्ट आमचेर गाल सोम्या. पातका आमची तू बोगोस आमकां राग आनी सांबाळ धन्या. जिवीत दिवन चाक तू आयलोय तुझी दयाळ दिश्ट आमचेर गाल सोम्या. पातका आमची तू बोगोस आमकां राग आनी सांबाळ धन्या. आमी तुजे तावन पयस धावल्या एकामेका तावन रागान रवल्या. पाटी येता पातकान रडटा बोक्साने आमी आशेता. जिवीत दिवन चाक तूं आयलोय तुजी दयाळ दिश्टांचेर गाल सोम्या. पातका आमची तूं बोगोस आमकां राग आनी सांबाळ धन्या. सर्गींच्या भोव दयाळ बापा, तूं दयाळ आनी खापुळदार. राग करूंक सवकास पूण कनवळायेन आनी मोगान भरलोलो. हर एक पावटी आमी आमचें उणेपण घेवन तुजे समोर आयिल्ल्या वेळार तूं आमकां बक्षिताय आनी तुवें आमकां बक्षिलाय. तुजे थावन बॉक्सांनी जोडले आमी एकामेकाक बक्षिजय आनी आमी कोणाक कितें वायट केलां या दुखयलां तांचे तावन बॉक्सांनी घेजय आनी मागाजय म्हण तुवें आदेश दिलाय. सोमया जेजू
तुवें शिकयल्ल्या त्या एकाच मागण्यांत आमचेर सुकलल्यांक आमी बोक्षिल्ल्या वेळार मात्र आमकांय आमचो सर्गीचो बाप बोक्षितलो म्हूण स्पश्ट केलां. मोगाच्या भावां भयणीनो, आमी ह्या कोरोना पिडे वरवीं कंगाल जाल्यांव. आमचे वरवीं कितेंच करूंक जायना तसल्या संदिग्ध परिस्थितींत आसा. देवान मात्र हें खर्ग आमचे वयल्यान वारयत. आमी दीस आनी रात देवाक बोब मारनासांव. आमची बोब कंडी सावन देवा मोमोर मुखार पावल्या. आमच्या कलत्या विनवणे बराबर आनी कितें करूंक बाकी आसा ह्या देव आमचे तावन कितें आशेता तें पळोवया. आयच्या दिसा एकामेका कडेन बोक्सांनी मागोवंक तशेंच आमकां दुखयल्ल्यांक बोक्सूंक एक बरें मोन दाखोवया. विविध संदर्भार आनी जायत्या कारणाक लागून मोना मोडल्यांत आनी मोना मोडल्यांत आस्ते खातीर, वाटे खातीर, स्वार्था खातीर आनी एका कुशीन तर वडिलां आनी भुरग्यां मदें मनस्ताप, काजारा वेळार दोन कुटुंबां मदें तक्रार, घरांत भावां भयणी मदें उलोवन येना, फिरगचेंत सूख समजोनी, शेजारा चिल्लार कारणा खातीर गाळी शिराप, प्रायस्त पिडेस्तांक सारकें पळयनासतना मोना दुखयल्यांत, शिक्षक विद्यार्थी मदें द्वेश, पार्टनर्सांत वयवाट करतना अन्याय या मोस, दिता म्हूण घेतिल्ले पयशे फाटीं दिवंक ना, काजारी जिवितांत व्हंकले नवऱ्या मदें अन्याय जाला, राजकीय पार्टीच्या नांवान झगडून पडल्या तर हें सगळें सारकें करूंक देवान हो एक अवकाश दिला. एकामेका तावन बोक्सांनी जोडया. एकामेका सावन बोक्सांनी जोडल्या करीत देवाचें बोक्सांनी संपूर्ण जावचें ना. देखून आजच आमी एकामेका बोक्सूंक प्रयत्न करया गी. एकामेकाक वैयक्तीक जावन भेटोवंक आज आमकां जावचें ना. पूण आमचे लागीं देवान दिल्ल्यो हेर वांटो आसात. एकच फोन करन गी या वॉट्सॅप मॅसेज करन या ईमेल करन आमी सांगया भावा भयणी, इश्टा शेजाऱ्या, पप्पा मम्मी, मांय मावानो, हांव तुका बोक्षितां आनी तूंय म्हाका बोक्षी. आमकां इल्लें कस जातलें, पूण हाचें इनाम आनी फळू आमी चिंचे प्रास मिकवाल्लो आसतलो. जिवीत दिवंच्या तूं आयलोय, तुजी दया दिश्टांचेर राज सोम्या, पातकां आमची तूं बोगस, आमकां राग आनी सांबाळ दर्या. आमी तुजे तावन पयस धावल्या, एकामेका तावन रागान रावल्या, पाटी येता पातकान रडटा, बोक्साने आमी आशेता. जिवीत दिवच्या तूं आयलोय, तुजी दया दिश्टांचेर गाल सोम्या, पातकां आमची तूं बोगस, आमकां राग आनी सांबाळ दर्या.